ट्युरिझमाच्या नावार चिंबला 20,000 स्क्वेअर मीटर इतक्या जाग्यावयली झाडां नष्ट करपाक पर्यटन खात्यान फुडाकार घेतला। मॉल बांदपाच्या हेतान कदंबा प्लेटो चिंबला हांगासर जातली हजारांनी वखदी झाडांची कत्तल। लागीं आशिल्ली तळी पुरोवपाचो पर्यटन खात्याचो विचार। 2018 रोहन खंवटे हे IT मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना हांगा IT प्रोजेक्ट आयिल्लो, मात थळावे लोक जे हांगा भाजी रोवन आपली पोटां भरता तांचेर अन्याय जातलो तशेंच पर्यावरणाचे बऱ्या प्रमाणात नुकसान जातले म्हण लोकांनी आंदोलन करून हो प्रोजेक्ट बंद उडयल्लो। तशेंच हांगा आशिल्ली तळी ही वेटलँड म्हण सरकारान जाहीर केल्ली। आता कांय वर्सां उपरांत रोहन खंवटे हे पर्यटन मंत्री आसा आनी आता हांगा मॉल बांदपाचो प्रकल्प ते हांगा हाडपाक सोदता अशें लोकांचे म्हणणे। अशें आसतनाय परत एकदा पर्यावरण नष्ट करपाक पर्यटन खातें फुडें सरला असो लोकांचो आरोप। वन खात्याचे परमिशन तशेंच एन्व्हायरमेंट क्लिअरन्स सर्टिफिकेट नासतना झाडां मारपाचे काम हांगा सुरू कशें जालें अशें विचारत लोकांनी पर्यटन खात्याचो निषेध केला। कायदे सगळ्यांक लागू जाता, मागीर सामान्य लोक आसूं वा सरकार, पूण हो सरकाराचो प्रकल्प आसा काय पर्यटन मंत्र्यांक हातून स्वता इंट्रस्ट आसा? बायोडायवर्सिटी पार्क हाडपचे सांडून मॉल ह्या वाठारांत कित्याक हाडपाक सोदता असो प्रश्न चिंबला पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टरच्या अध्यक्षान केला। पर्यावरण नष्ट केल्ल्यान कितें दुर्घटना जाल्या त्यो आमी सद्याक पळयत आसा, मात अशें आसूनय जर आमचो पर्यावरण नष्ट करपाक प्रयत्न करता जाल्यार आमी तें करपाक दिवपाना अशी ठाम घोशणा लोकांनी केल्या। आणि हांगासर हे जे जमलेले आसा हांगासर आमचे सगळे आदिवासी आमचे जे हांगासर ह्या जागेन जे भाजीपालो लावन आपले पोट भरता, उदारनिर्वाह करता अशें, तर तुमी सगळे गोंयकार जाणा की 2018 हांगासर एक ITचो प्रोजेक्ट येवपाचो असो, IT करपाचें। त्या वेळार हांगासर एक आमचें व्हडलें तळें आसा, ताका चिंबलचें तळें म्हणटा, जेचें पयलीं उदक आसा तें पणजे सारक्या सिटीक पुर्तुगेज टायमार सप्लाय जातालें, त्याच बरोबर रायबंदरा चिंबला बी अशें हेका। तर जालें अशें त्या टायमार जेन्ना IT येवपाची आसली हांगासर, आमी ITच्या विरोधान नासले, परंतु सरकारान जो जागो थंय सिलेक्ट केल्लो ITच्या आमच्या तळ्याच्या देगेक, तळें जें आसा हें 54,000 स्क्वेअर मीटर एरिया आसा ती, म्हणजे तुमी इमेजीन करूंक शकता केदें व्हडलें तळें तें। तर सांगपाचें अशें आसा, आमी त्या वेळार ताका विरोध केलो। आमी आमच्यो गोंयच्यो ज्यो NGO ज्यो आसा सगळ्यो, सगळे पर्यावरणाचेर जे काम करपी आसा तेन्ना तांकां सगळ्यांक आपयले हांगासर, आनी आमी गांवच्या लोकांनी तांकां विचारलें, बाबा ह्या IT खातीर ही जागा योग्य आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगा म्हणून। सो सगळ्यांचें मत अशें जालें की जर तर हांगासर IT जर करता आसत, ही सगळी हांगासरली जी बायोडायवर्सिटी आसा, हांगासर सगळी औषधी जी झाडां आसा हें आसा सगळीं, हांगासर अनेक तरेचे प्राणी आसा, ह्या सगळ्याचो विध्वंस जातलो। सो ताका लागून हांगासर आमकां IT नाका। सो त्या वेळार आमकां डॉक्टर आमचो क्लाउद आल्वारीस तेंच्या गोवा फावंडेशनान आमच्या हायकोर्टान पेटिशन फायल करपा खातीर मदत केली, आनी तेन्ना हेचेर IT आसा तो त्या वेळार बंद पडलो। आनी त्याच बरोबर सायड बाय सायड आमचें तें तळें जें आसा हांगासर, थंयसर तें आमी आमच्या बायोडायवर्सिटी हांगासर तें आमचें वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करून घेतलें। तेतून आमकां जवळ जवळ 1,80,000 जागा सुमार विथ बफर झोन ही आमच्या पंचायतीक म्हणजे आमकां आमच्या चिमलकारांक मेळिल्ली आसा। तेजेर फुडलो आतां सगळो डेव्हलपमेंट जावपाचो आसा। पूण परिस्थिती कशी आसा, त्या वेळार IT मिनिस्टर कोण आसलो? रोहन खंवटो। आनी आयज गेले 10 दीस आमकां कळून आयलें पावसाच्या जोराचेर, त्या वेळार तेंच्यांनी तशीच कत्तल केल्ली। मे म्हयन्यान वगैरे एका झाडांक उजो घातलेलो, हांगासर बुलडोजर हाडून हें आसा लेवल करपाक लागलेले। आनी आयज जर 10 दिसां पयलीं जर पळयत जर हांगासर आमकां लोकांनी सांगलें म्हाका, बाबा म्हणपाक लागले अशें अशें चल्लां म्हणपाक हांगासर कत्तल चल्लां म्हणपाक लागले। हें चल्लां कितें काय म्हणपाक, आमी तेन्ना बंद उडयल्लें न्ही हें सगळें। तर तेन्ना हांगासर इन्क्वायरी केल्या नंतर हांव जेन्ना आयलो पयर तेन्ना आमकां अशें सांगलें, हांगासर तो एक इंजिनियर आसलो नाडर म्हणून, कळ्ळें न्ही, तो कन्सल्टन्सीक तांकां खंय हेल्प करता, ते आमकां सांगलें ना आमी हांगासर हें करता, कितें करता सांगपा, टुरिजमान सांगलो आमकां हें सगळें आहा तें कर म्हणून, कळ्ळें। हांवें म्हटलें तुमचे कडेन हेचें हें आसा
परमिशन आसा, फॉरेस्टाचे परमिशन आसा, जागा गव्हर्मेंटाची जरी असली, रूल जे आसा ते सामान्य मनशाक आसूं अथवा गव्हर्मेंटाक आसूं, खंयचो प्रोजेक्ट करतना आमकां सगळे ते रूल पाळचे पडटा. तर त्यांनी सांगलें आमकां फॉरेस्टाचे अजून आमी परमिशन घेवंक ना. मागीर तुमी हें कशें हें केलें, ही कत्तल कशी केली? म्हणजे आता जर पळयलें तर बोलो ना आमी आसा 20,000 स्क्वेअर मिटर जी एरिया जी आसा तेका आमी आतां हें सगळें करपाचें आसा, डेव्हलप करपाचें आसा, मेजरमेंट करपाचें आसा, प्लॉट मार्क करपाचें आसा आनी कितें हें सगळें तांणी सांगलें. त्या बरोबर ताका सांगलें आतां हें जेन्ना आतां बोलो आमी फक्त बुशीस आसा त्यो कापलेल्यो आसा, कळ्ळें न्ही, बेश्ट्यो किरकोळ. हे आतां तुमी फुडें गेल्यार तुमकां दाखयता आतां हे किरकोळ दिसता तुमकां, किरकोळ न्ही हें. तर म्हटलें आनीक आतां जर तर तुमी जेन्ना डेव्हलप करतले हांगासर, अरे हजारांनी झाडां तुमची आमची आसा ती कापून वयतली हांगासर. म्हणजे हांव जो चॅरमॅन आसा हांगासर बायोडायवर्सिटीचो, आमी जो PBR केल्लो आसा, पिपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर, आमचो इन्व्हेंटरी जी केल्ली आसा आमच्या चिमलान अमकें अमकें आसा म्हणून, ताचो फायदो कितें जालो? सरकार जो आतां हें करता पळय काय न्हू, गांवां दर पंचायतीक कितें करता, बायोडायवर्सिटीचे मॅनेजमेंट कमिटी काडटा अथवा वेटलँडां हें करता, आनी थंयसर जर तुमी आमचे असल्या जाग्याचेर गव्हर्मेंटान नोटिफाय केल्ल्या जाग्याचेर अशें कळ्ळें मागीर त्या हेजे कडसून कन्सल्टंटा कडून की हांगासर मॉल येता म्हणून. आतां मॉल ही आमची हेची संस्कृती न्ही हांगासर. हांव नको गव्हर्मेंटाचे फर्स्ट टायम हांवें आयकलां सरकार बी आसा ते मॉल बी इस्टॅब्लिश करता म्हणून. युनिटी मॉल म्हणून हें चल्लां कितें? त्या टायमार तेंचे कडेन कसलोच म्हणजे एनवायरमेंट क्लिअरन्स सर्टिफिकेट नाशिल्ली IT करता तेन्नाय. त्याच बरोबर आतां हें सगळें करता तेन्ना स्टेटीचो एनवायरमेंट असेसमेंट जी कमिटी आसा तेंचे बरोबर तेंच्यांनी परमिशन घेवपाक जाय आसलें ना. आसा ते आमी सगळे फर्स्ट स्टेजीन आसा म्हणून ते आमकां सांगता, उलयता. त्या वेळार तेच केल्लें. आमचो रोहन खंवटो जो आसा त्या वेळार रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना रोहन खंवट्यान हांगासर नाशिल्लो रस्तो जो आसा पळय काय न्हू हांगासर, कारण ताका ते भितरलो खंयच्या तरी प्रॉपर्टीन तेजें कितें डिलींग जालां तें म्हाका कांय खबर ना, कळ्ळें न्ही. तळ्याच्या देगे वरसून 20 मीटर रस्तो, तुमी आयकला गो बाय केन्ना तळ्याच्या देगेर 20 मीटर रस्तो आसलेलो? आयकला आमी केन्ना? 20 मीटर रस्तो आसलो तळ्याच्या देगे वरसून, आनी थंय तळ्याच्या देगे वयले सगळे तेणे आसा ते झाडां आमी कापून उडयली त्या वेळार. सो अशे तरेचो जर विध्वंस आसा, हे सगळे आमी आदिवासी लोक हांगासरले. आयज हांगासर ते ह्या सेक्युरिटी कोण आसा तांकां तुमी इन्स्ट्रक्शन दिवन दवरलेलें आसा, तेंच्यांनी काय भाजीपालो करप ना आनी आमी पोट तशें भरप. आमी कितें डिस्ट्रॉय करता वयल्यान आमी हें उत्पत्ती करता. तुमी कदंबा प्लॅटो जो आसा तेन्ना पळयला आसतलो तुमी कितें म्हणून की हांगासर सगळें हें आसलें म्हणून. हेवटेंची हें आसा न्हू, झाडां आसा न्हू, ती तेवटेंच्या हेचेर बारीक पांयवाट कशी आसल्यो, कळ्ळें न्ही, अश्यो लीन जाल्ल्यो प्रत्येकाचेर. हें आतां पळय कितें जालां तें. अरे बाबा ही निदान हांव आमच्या CMा कडेन मागतां. आयज तुमी आतां कितें वायनाड हांगासर कितें जालां तें पळयलां. हें कितें हांगासर अथंय फुडें गेल्या नंतर तुमकां स्लोप दिसतलो असो. आतां खडप दिसता हांगासर, खराब दिसता आतां हांगासर. अरे बाबा तुम्ही खंय हे सगळे क्रोरांनी हे करून तुम्ही पैसे हे करून हे कितें करताय? गरिबा कडेन लक्ष द्या मरे, अवतार पळया रे.